नमस्कार. आम्ही सावडे मतदारसंघात भितर आसा आनी सावडे मतदारसंघात भितर म्हणटनी सावडेचो एक्स MLA जो किंवा बांदकाम मंत्री जो माजी बांदकाम मंत्री दीपक पावसकर हेजी नक्कीच याद जाता. आयज दीपक पावसकर हो भाजपाक प्रवेश केल्लो आसा आनी तो भाजपाक प्रवेश ताका गोंयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी दिल्ले आसा. आमी असंख्य कार्यकर्ते तेजे आसतले किंवा बाकीचे हितचिंतक आसतले, तशेंच बंधू तेजे किंवा बाकीचो परिवार तेजो आसा, हेंच्यान सुद्दां आयज दीपक पावसकरा बरोबर भाजपाक प्रवेश केल्लो आसा. आमी तेज्या निवासस्थानी आसा, ताका मुद्दम विचारया की भाजपाक प्रवेश करपाचें नक्की कारण कितें. नमस्कार भाऊ, तुमी आयज रितसर असो भाजपाक प्रवेश केल्लो आसा आनी भाजपाक वचपाचें कारण कितें? आमचे सगळे कार्यकर्त्यांचे विचार आम्ही भारतीय जनता पार्टीचे काम फुडें व्हरया. डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्या नेतृत्वा सकयल आयज आमचे गोंय राज्याचे गव्हर्मेंट चलता तें बऱ्यापैकी चलता आनी आमच्या मतदारसंघात बऱ्यापैकी डेव्हलपमेंट जाता. म्हणून आमी भारतीय जनता पार्टीच्या आसतले आनी फुडें सुद्दां बाई मोदीक जें जालें की फाटल्या दिसा तुमी प्रवेश करपाक आसलो, तुमकां प्रवेश करता जर खंय तरी आडमेळयली काय खंय तरी काम येयलें म्हणून सांगलें? प्रवेश करपाक आमकां प्रदेश अध्यक्ष सदानंद शेट तारवाले तारीख दिल्ली आनी त्या तारखेक आमचो प्रवेश जावपाचो आशिल्लो आनी त्या तारखेक आमकां प्रवेश जाता आसतना आमकां सांगिल्लें, आमच्या कार्यकर्त्यांक सांगिल्लें मुख्यमंत्री आमच्या प्रवेशाक सावड्डे येतलो. मागीर मुख्यमंत्र्याक सडनली दुसऱ्या स्टेटीक दिल्लीक वचचें पडलें. त्या मिटींग आसली केंद्राची, तेन्ना मुख्यमंत्री ना म्हण तो प्रवेश जो आसा तो पोस्टपोन जालो. मागीर पोस्टपोन जालो, मागीर परतून म्हाका कळसय आपयल्ले भारतीय जनता पार्टीन आनी कळसय सुद्दां आमचे टायम मेळना आमकां, म्हणून आमी कळसय आमी पावना. आमी केन्ना दुसरी तारीख दी, हे तारखेक आमी प्रवेश करता. मागीर म्हाजी मातशी आई ना जाली तेन्ना हांवें मातसो प्रवेश जावपाक उरलो. मागीर आयज आमचो मुख्यमंत्र्याच्या उपस्थितीन सावड्डे आमच्या घराकडे हो आमचो सगळ्यांचो म्हाज्या आनी म्हाज्या कार्यकर्त्यांचो जो प्रवेश आसा भारतीय जनता पार्टी तो जाल्लो आसा. आमी पळयता की ह्या मतदारसंघाचे आमदार गणेश गांवकर आसा. आतांच जो डॉक्टर प्रमोद सावंत मुख्यमंत्र्यांनी केल्लो आसा की तुमचे आनी आमदाराचे कांय येना, गैरवैर कांय ना, तुमी एक जाण ह्या मतदारसंघात काम करतले, लोकांचें काम करता. तशेंच दक्षिण गोवा जी उमेदवारी दिल्ली आसा पल्लवी देपे हेज्या खातीर काम करतले, कितें सत्य आसा? हय, पयलीं म्हटल्यार हांव आनी आमदार गणेश गांवकर आमचें तशें वायटपण कांयच ना केन्ना. आनी इलेक्शन हें कितें आसा, 5 वर्सांनी येता इलेक्शनाक प्रत्येकाक दिसता आपले सपोर्टर आपल्याक फुडें काडटा आनी केन्ना फाटीं सरोंक मेळना. तेन्ना प्रत्येकानी इलेक्शनाक फुडें वचपाकूच जाय. पूण भेदभाव मतलब हो दवरपा जायना. त्या प्रमाणे आमचे भितर आतां तो 2012 सुद्दां जेन्ना आमदार जालो तेन्ना सुद्दां हांव 2014 तेजे बरोबरी आशिल्ले आमी सगळे. 2017 हांव आमदार जालो, मागीर तोय तेन्ना म्हाजे बरोबर आशिल्लो. म्हाका फोन करतालो, बाकीच्या विशयाचेर डिस्कशन करतालो. आनी आयज सुद्दां 2024 आमी जे लोकसभा इलेक्शन आसा, आतां 7 तारखेक वोटींग आसा, ह्या लोकसभा इलेक्शनाक आमी दोगांय आमचो पूर्ण मतदारसंघ 7 पंचायती एकठांय जावपाक जाय. कोणाच्या भितर खंय समज मतभेद आसल्यार तो विसरपाक जाय. कित्याक तरीच आमी प्रायम मिनिस्टर मोदीजी आमी परतून प्रायम मिनिस्टर जावपाचें स्वप्न पळयतले. डेफिनेटली ते केंद्रात देशभरात 400 पार जातलेच, पूण आमच्या सावथ गोवांतल्यान पल्लवी धेंपू ही निवडून येवपाची गरज आसा. आनी डेफिनेटली हे जे तालुका आसा, सांगली केपें तालुका, दारबांदोडे तालुका, फोंडा तालुका आनी सालसेत मर्मुगांव तालुका, म्हणजे इतल्यान चडांत चड लीड पल्लवी धेंपूक मेळटली. आनी पल्लवी धेंपू मॅडम जी आसा ती बऱ्या स्वभावाची, शांत विचाराची. कित्याक आमी कितें केन्नाय मुलाखत पळयता जावं बायट पळयता, ती कोणाचेर केन्ना टिका करना आनी कोण कोणाची टिका करना. आनी राजकारणाक टिका ही आसतात, म्हणजे कोण चुकता थंय बडीक मारपाकूच जाय. पूण ती समाजकार्या फाटले 25 वर्सां आशिल्ली, आज ती राजकारणां आयली. आनी डेफिनेटली तिका पळयत जाल्यार म्हाका दिसता धेंपू फॅमिलीचें गोंयांत मोठें काम आसा. आनी फुडल्या 5 वर्सांत पल्लवी धेंपू गोंयचे खातीर खुबशे
विशय जे आसा ते केंद्रांतल्यान सोडून हाडटले आनी म्हाज्या मतदारसंघात आमच्या खासदारा कडेन खूब विशय आसा. आमच्या खासदारा कडेन आमच्या मतदारसंघाचो रेल्वेचोय विशय आसा. कित्याक आमकां आतां कितें जालां, आतां पेडण्या एअरपोर्ट नवो जाल्लो आसा. हो डिफेन्साचो एअरपोर्ट फ्लायटी मातशी कमी येता तेन्ना हांगच्यान रेल्वे डायरेक्ट पेडण्या म्हटल्यार थिवी म्हापसा थिवी अशी कनेक्टिविटी दिवपाक जाय. जावं आमचे फॉरेस्टाचे विशय जे आसा, वायल्ड लायफ सँच्युरी, प्रायवेट फॉरेस्ट, FRC केसी 2014 साकून हांगा फायली जाल्ल्यो त्यो सुटल्या ना. 40-60% सुटल्या, पूण 100% लोकांक रायट मेळपाक जाय. कित्याक फॉरेस्टाक कम्युनिटीचे सगळ्यो मिटिंगी जाल्ल्यो आसा, तेंच्यांनी लोकांनी थंय कल्टिवेशन केल्लें आसा. तें कल्टिवेशन आतां हें गोंय स्वतंत्र जाल्ले पयलीं साकून तेणी बागायती केल्या थंय, तांकां रायट मेळपाक जाय. हांगा प्रायवेट फॉरेस्ट घातलेलें आसा आमच्या मतदारसंघात. अनेक विशय आसा. अनेक विशय आसा. प्रायवेट फॉरेस्ट संजीवनीचो विशय आसा. अशे खूब विशय आसा. हो केंद्र सरकारा कडेन आसा. आनी मॅडम पल्लवी जप्पो आनी आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत हे विशय डेफिनेटली फुडें सुटतले. आनी ह्या विशय सुटपा खातीर आमी सगळे एक जाले. हांव आनी गणेश भाऊच एक जालो ना. आमी सगळे 7 पंचायतीचे आजी माजी सरपंच झेडपी आदले झेडपी सगळे एक जाल्ले आसा. पळया तुमी. आनी डेफिनेटली आमी विचार केला मॅक्झिमम लीड आमी भारतीय जनता पार्टी आमच्या मतदारसंघांतल्यान दितली. विशय आसलो लोकांचो कार्यकर्त्यांचो, तुजेय कार्यकर्त्यांचो विशय आसलो किंवा गणेश गांवकर हेजेय कार्यकर्त्यांचो विशय आसलो. तुमी दोगी एक जाल्यार खंय तरी एक वेगळें वातावरण दिसतालें काय म्हणल्यार तुमी फुडली तयारी अशें. गणेश सुद्दां उलयता आसतना अशेंच उलयता की दीपक पावसकार आपूण मित्र आसा, आमचे केन्ना वयर ना म्हण. हें क्लियर जालें दोगांल्या कार्यकर्त्यां मदीं. असो विशय जो मेन हांगा हें आसा सावडे मतदारसंघात तो आसा मायनींग. हांगा मायनींग बेल्ट जाल्ल्या कारणान लोक अक्षरशा सफर जाल्ले आसा. तुमचे हितूंतल्यान कितें मेन रोल आसतलो? मायनिंगा विशय हो आतां फाटले 11 वर्सां जाली हे मायनींग बंद आसा. आनी मायनींग बंद आसतना आमकां पयलीं सद्या मनोहर भाई जेन्ना मायनींग बंद जालें 2015 साकून आमकां ट्रकवाल्यांक पॅकेज दिल्ली आशिल्ली, वर्करांक पॅकेज दिल्ली तेन्ना. आनी तो सपोर्ट केला मनोहर भाई. आनी फुडें हें मायनींग आतां जे आयची जी परिस्थिती सांगता खरेंच ह्या वाठाराची म्हणजे हे जे तालुका आसा हे बिचोले तालुका, आमचो दारवडे तालुका, सांगली तालुका, हे जे तालुका केपे तालुका आसा हे मायनिंगाचेर डिपेंड आसा. आनी फुडल्या येणाऱ्या काळात भारतीय जनता पार्टी बऱ्यापैकी मायनींग स्टार्ट करता. आतां मायनींग जें बंद पडलां हें भारतीय जनता पार्टीन आनी आमचे प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीन बंद केलें ना. हे NMDR एक्टा प्रमाणे 50 वर्सां मायनींग लीज कंप्लीट जाल्या म्हणून हे 2007 साकून मायनींग बंद जाला. आनी कोर्ट ऑर्डर जी आसा आनी जो MMDR एक्ट जो आसा तो कितें म्हणटा आनी सरकार कितें म्हणटा म्हणजे मायनींग लीज होल्डरा परतून दिवची न्ही. हे जे ऑप्शन करते गव्हर्मेंटान कॉर्पोरेशन चालू करता. आतां विशय जो आसा एनवायरमेंट आनी पोल्युशन होय विशय आसा. हेजे खातीर हे मायनींग देता. आनी आतां हे मायनींग वेवस्थीत चालू जातलें. डंप पॉलिसी आमच्या मुख्यमंत्र्यान पॉलिसी क्लियर केल्ली आसा. डंप पॉलिसी समज जाय जाल्यार जवळ जवळ 50 मिलियन टन सद्या आमच्या मतदारसंघात एट प्रेझेंट आसा. आनी हेजेर कांयच एनवायरमेंटाक मार्क वचना कित्याक तेजेर झाडां बिडां तशी व्हडली ना. तो फक्त उबारून करपाचो तेजी ग्रेड आसतली 52- आसतली. पूण तो आयज इंटरनॅशनल मार्केटात चलता. डंप पॉलिसी बेगींतल्या बेगीन करून आमच्या लोकांक रिलीफ दिवचे. आनी रिमायनिंग जें स्टार्ट जाता तें म्हाका दिसता मुख्यमंत्री आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंत सगळ्या मायनिंगाच्या विशयाचेर म्हायती आसा. आनी आमकां बऱ्यापैकी रिलीफ दितलो ह्या मतदारसंघात. कित्याक खबर आसा जे ट्रक जे आसा हांकां आतां 15 वर्सां कायदो आयल्लो आसा. 15 वर्सां कंप्लीट जाला तांकां ग्रीन टॅक्स म्हणून भरता. मागीर ते फुडें फुडें स्क्रॅपूय जावं. हे स्क्रॅप जातना होच आमचो सरकार जो भारतीय जनता पार्टीचो आसा तो ह्या ट्रकवाल्यांक रिलीफ दितलो. कशे पद्दतीन कित्याक हांकां चडांत चड सबसिडी जी सबसिडी मेळटा आतां इलेक्ट्रीक व्हेकल गेल्यार सबसिडी मेळटा तशी ह्यो पोन्ने ट्रक स्क्रॅप करून नवे ट्रक घेता आसतना मोठी सबसिडी दिवपाची ट्रकवाल्यांक. कित्याक 11 वर्सां आमचे ट्रक बंद आसुनी. म्हणजे 11 वर्सां ट्रकांचें लायफ बंद आसून लायफ सोंपलें. त्या खातीर आमी लॉसान आसा. तेन्ना
चडांत चड सबसिडी दिवन आमकां नवीन ट्रक घेवपाक मदत करता. आनी वर्कर जे आसा खुबशे वर्कर फाटली कितली म्हणजे 11 वर्सांच न्ही 15 वर्सां जालीं वर्कर मायनिंग साकून काम सोडिल्लें आसा, कोणाक टर्मिनेट केल्लो आसा, खुबशे विशय ते वर्कराचो पयलीं विचार करपाचो. त्या वर्कराक टर्मिनेट केला, त्यांनी काम सोडलां स्वताहून, त्यांनी सेटलमेंटाक थोडे पयशे घेतल्या, तो विचार करना आसतना तेच वर्कर जे रिलेटेड मायनिंगाचे जे विलेजी मायनिंग चलता त्या लोकांक त्या मायनिंग कामाक घेवन त्यांचे काम कंटिन्यू करपाचें. सरकारान सगळ्याचो विचार करूनच करचो. विचार करून हे मायनिंग एक लास्ट प्रश्न आसा तुमकां की आतां तुमी फाल्यांच्या कामाक लागतले 2 दीस तुमचे आसा मतदारसंघात भोंवता आसतले किंवा तुमी संपर्क साधले जे तुमचे पंच आसले कार्यकर्ते आसले किंवा तुझे हितचिंतक आसले असो रिस्पॉन्स किंवा ह्या मतदारसंघात कितले मार्जीन तुमी ह्या टायमार खासदाराक तुमचे दितले? आमचो मतदारसंघ पयलीं सध्या स्वाभिमानी. आमचो मतदारसंघ केन्नाच अपेक्षी म्हणजे कोणा कडेन करना. आमचो मतदारसंघ फक्त आपल्या मतदारसंघाचो आपल्या पंचायतीचो डेव्हलपमेंट पळयता. आतां काम कशें करतले म्हणल्यार आयज आमी वातावरण पळयलां आमच्या मतदारसंघाचें. भारतीय जनता पार्टीच्या सगळ्या कोपऱ्या बैठकीक जाहीर सभेक जावन थंय आमच्या मतदारसंघात जे जाता तितून सगळो मोठो पाठिंबो आसता. कित्याक हें एकवट हो आमकां आयज दाखोवपाकूच जाय लोकसभेक. कित्याक लोकसभेक आमी एकवट दाखयना आनी आमकां सावथ गोवाचें सीट भारतीय जनता पार्टी जिखूंक शकना जाल्यार आमी कांय करूंक शकना. जें हांवें कितें आतां पळय सांगलां ते विशय सुदोवूंक शकना. कित्याक हे दुसऱ्या पक्षाक हे विशय खबर ना. आनी दुसऱ्या पक्षाचें हांव नांव घेयना. कित्याक नांव घेयना आमचे अधिकारी तेन्ना दुसऱ्या पक्षाचें वोट करना आसतलें. भारतीय जनता पार्टी एकूय पक्षाक वोट करून आमी निवडून हाडपाचें सगळे म्हाजे हिसपान म्हाज्या मतदारसंघात डेफिनेटली जे काम आमी लोकां कडेन म्हणजे सगळ्यां कडेन उलोवनूच आमी निर्णय घेता. डेफिनेटली वोटींग जें आसा लोकसभेक भारतीय जनता पार्टी चडांत चड जाता. आतां आमी दिपक पावसकर जे बांदकाम मंत्री जे माजी बांदकाम मंत्री तशें सावड्डे मतदारसंघाचे आमदार आनीक आमदार आसतले किंवा मंत्री आसतले ज्या पद्दतीन तेणें सावड्डे मतदारसंघात काम केलें तेजे कार्यकर्ते जे आसले हितचिंतक आसले किंवा बाकीचे लोक जे आसले ते जर पळयत नक्की दिसून इन शॉर्ट टायम मुख्यमंत्र्यान तांकां आयज पक्षांत प्रवेश केल्लो आसा तेजी कार्याची पावती दिल्ली आसा. म्हणजे एकंदरीत आयज वातावरण जर पळयत सावड्डे मतदारसंघात की गणेश गांवकर आसलो किंवा माजी आमदार आसलो दिपक पावसकर यांच्या संयुक्तरित्या परत एकदा नरेंद्र मोदीक खंय तरी पंतप्रधान करपाचें ध्येय आनी धोरण जें आसा त्या ह्या लोकांनी धरलेलें आसा. इन गोवा खातीर उदय देयकर सावड्डे.